3, 2, 1. परस म्हळ्यार खुशालकायची खबर म्हाका. आयज खुशालकायचो दीस, कित्याक बर्थडे म्हण न्हू, आयज एक सपन हाडलां जायतीं वर्सां एक ट्रस्ट ओपन करपाचो आनी तें जायते आडखळी येता, तें जायनासलें. पूण चिंतलें जातलें जाल्यार आतां जातलें, नाजाल्यार जावपा ना म्हूण. आनी सदांच जेन्ना आमी इलेक्शन जावं कितेंय जावं, आमी सदां म्हजें एक ह्या सदांच स्टार्ट प्रश्न पयलें कितें मागपाक जाय जाल्यार आमचो हांव सदांच आमचे सेंट होली क्रॉस ऑफ बाराडी हिंगा स्टार्ट करता. आनी हे फावटी वचोन हें ट्रस्ट करपाचें थिंगासून केलें. हे फावटी जातलें नाजाल्यार जावचें ना म्हणून, पूण हें ट्रस्ट आयज जालें म्हणून म्हाका आयज खंय खुशालकाय भोगता. आयच्या दिसाक तें तेंचें इनॉग्रेशनूय जालें. आनी जेन्ना हें ट्रस्ट करपाक इजी, ट्रस्ट करून दवरपाक जाता, पूण तेजी एक्टिविटीज, तेजी कितें एम्स आसा त्यो जावपाक जाय. सो जेन्ना आमचे ट्रस्ट करता म्हूण आमचे वेल विशर्स, फ्रेंडा म्हूण डिस्कशन जातालें, सो तेमी म्हाका सपोर्ट केलो, तुमी वच मुखार म्हणून. आनी तेंच्या सपोर्टान आयज हें ट्रस्ट मेंबर जाल्या आनी आमकां आयज ट्रस्ट ही वस्तू आयज दिवपाकूय सपोर्ट केलो. Whether you have completed or आमचो not friend completed, whether you are a Prashant Naik म्हणून, professional, जेन्ना तेणें आमच्या आमी डिस्कस करता, तेणें म्हाका म्हणलें, चल तूं मुखार वच, all the हांव best to तुका you. Let's clap for them. Ambulance दिता. आनी म्हाका खरेंच खुशालकाय भोगली, कित्याक एम्बुलन्स दिली Health is जाल्यार wealth. So, जायत्या फायद्याक पडटलें म्हणून. सो आयज प्रशांताक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन म्हजो एक फ्रेंड विल्सन, ताणें म्हणलें, चल तूं ट्रस्ट करता जाल्यार आमकां तुका मेडिकल इक्विपमेंट, पॅड, चिमडी चेयर्स हें दिता म्हणून. सो हांव तांकां ताकाय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ही तेंच्या सपोर्टान आयज एक तीन युनीट आमकां चालू करपाक मेळ्ळें. जेन्ना वेन्झीन तेजे क्लिनीक, I clinic Benaulim start केलें आनी त्या दिसा ताणें सांगलेलें, त्या दिसा इनॉग्रेशन आपूण एनावन्स कर म्हूण, तुगे दुसऱ्या त्या म्हयन्याक तुगे इनॉग्रेशन करया म्हूण. ताणें म्हाका सामको डायरेक्ट सांगलें, तुगे डेट डिक्लेअर कर म्हण थिंगा. पूण हांवें सांगलें ताका, मातशें राव, सगळें राव, म्हजें कांय जालें ना, तुजें स्टार्ट कर. जेन्ना बेनावली ताजें क्लिनीक स्टार्ट जालें, आतां देड वर्स जालें, जायतीं ताणें ऑपरेशन, जायते आख्खे बाणावली कॉन्स्टिट्युन्सीक फायदो जालो. आनी तेणें मागीर आमचो एएससीचो ताचो मॅनेजर शेल्डनाक हिंगा धाडलो, स्पेशल धाडलो. तेगे आमी रूम रेडी केलो, तेगे मेजरमेंट बी घे, तेका कॉमर्स करया म्हणून. तरी आसतना फाटीं फाटीं वचत रावले ते, जायतो तेंप जालो तेचो स्ट्रक्चर करून दवरलो. तेन्ना म्हणल्यार म्हाका दिसता शेल्डन आनी उमेद सोडली, हें आनी जावपा ना म्हण. सडनली जेन्ना ट्रस्ट आमचें जाता म्हूण कळ्ळें, तेन्ना शेल्डना फोन इमिजिएटली तो येवन मेजरमेंट काडून ताणें आपलो सेटअप केलो. सो देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर शॉन डिसिल्वा आनी ताजी टिमी, कित्याक जेन्ना ट्रस्ट जालें आनी क्लिनीक स्टार्ट जाता म्हणल्यार ही एक फर्स्ट स्टेप आमकां सक्सेसफुली तुमच्या सपोर्टान करपाक पडली. तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. So we can recognize so who you are. वेंजीन सांगलां ते भाशेन जे कितें जातलें ट्रिटमेंट जें सोगळें फ्री जातलें हिंगा आनी आख्खे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक एवेरनसूय जातलें. आयज आमच्या सांगाता सगळ्यो पंचायती आहाय, पंच मेंबर्स जाय, तेंचो एक्टीव सपोर्ट जाय हें मुखार व्हरपाक. तेंच्या सपोर्टान एक एक वाड्यांनी वयर वचोन हें आमकां दाखोवपाक जाय आनी ताचो फायदो काडपाक जाय. हांव जाणा स्वताचो सपोर्ट आसतलो म्हणून फाटली उलयत आसतना दिला तेमी, हेजे मुखारूय तेंचो सपोर्ट आसतलो. आनीकूय आमकां सपोर्ट आसा. स्पेशली आयज आमचे नर्स, डॉक्टर्स स्पेशली आपयले, आमचे जायते डॉक्टर जाल्ले आनी एंटनी डिसिल्वा म्हणटो तेंचो सामको मेंटर म्हणल्यार तांचे फाटीक लाग. आनी तुमचोय आमकां मुखार सपोर्ट जाय. कितें पण हिंगा डेवलप करपाक जाता, कितें कितें न्यू आयडियाज हाडपाक जाता, जाल्यार तुमी आमचे गांवचे आमचे डॉक्टर एम्सान पासून आहात, व्हडल्या हॉस्पिटलांत आसात. सो तुमचो सपोर्टान आमची कॉन्स्टिट्युन्सी, आमच्या गांवांनी कितें जाल्यार न्यू न्यू हाडून जे आमच्या लोकांक आमच्या सगळ्यांक फायदो जाता ते भाशेन तुमचे आयडियाजूय दिवच्यो आनी हे मुखार आमी व्हरया. तेच भाशेन आमी जायते डॉक्टरा कडेन कन्सल्ट करताय, तेंचो एपॉयंटमेंट घेवपाक अमके दिसा एक एक स्पेशलिस्ट. एक एक विकाक वो म्हयन्यान 15 दिसांनी हिंगा हाडपाक जे आमचे कॉन्स्टिट्युएंट कसले इश्यूज आहाय ते सॉल्व करपाक. सो तेंय हे म्हणजे मुखार आमचें स्टार्ट जातलें, दुसरे डॉक्टर येवन हिंगा स्टार्ट जातले. सो आमचो सदांच वेंझीचो सपोर्ट आहा, कित्याक ताजें सक्सेसफुली तो तेणेन हांगा बाणावली स्टार्ट केल्लें 1.5 वर्स जालीं. आनी आमचे पार्टीचो सपोर्ट जे दिल्ली आमी थिंगा मोला क्लिनीक चालवत थिंगाचो आमकां सदांच सपोर्ट मेळटा. एक मोला क्लिनीक एक कितें करून करपाक मेन आयडियाज आमकां येयला ती थिंगाच मोला क्लिनीक दिल्लीचे ती स्टायल आमकां हिंगा. सो जेन्ना वेंझीचें थिंगा सक्सेसफूल जालें, सो म्हाका तेज्या सपोर्टान हेंय आमचें सक्सेसफूल जातलें आनी आमच्या लोकांक जायतो फायदोय जातलो. Is one of the latest treatments in eye care, and I'm proud here to represent ASG, which can be compared to one of the best hospitals in India. Along with my team of doctors, Dr. Oli, Dr. Aditya Kazwe, Dr. Aparna. We also have our optometrist, Mabel, who's here with us today, Sheldon, who takes care of the zonal manager and marketing. And we are proud to say that as a team, we are able to provide very good eye care facilities in the state of Goa. In addition to our responsibilities, we decided to take part in reaching to the periphery and trying to see how we can benefit. It's a huge difficulty for patients to travel from very far distances. And here I first would like to congratulate Shri Venzy Viegas for starting us with the first vision clinic in Benaulim with the Good Health Eye Clinic. In the last 1.5 year, we have completed more than 100 cataract surgeries and more than 200 retina procedures with the able guidance and help of Shri Venzy, and entire credit goes to him and his team for the amount of energy and patient fervor that brings here. I especially wish to congratulate and encourage the team here, and I can see that with so much of it. दोनूय आमदारांचे व्हडलेपण सांगता तेन्ना एक उमेद येता, कारण सरकाराचो तेंको नासतना जे ते करपाक शकता ते सरकारान आसतना कांय आमदार जे उडयो मारून हांगासान त्या सायडीन गेले ते करपाक शकले ना, आनी हें दिसुनूय येता. आज आमी आवाज काडटा गोंयभर सरकारा विरुद्ध, सरकाराच्या करप्शना विरुद्ध, भारतीय जनता पार्टीच्या करप्शना विरुद्ध. तेन्ना lot of times we have to face lot of things, आनी तुमी पळयलां आसतलें, I have gone through lot of things over past 1.5 years as a party president and as a member of Aam Aadmi Party. पूण ना आमचे आमदार भिता, ना आमी भिता, ना आमचे वॉलंटियर भिता, ना तुमी भिल्या. सो तुमी जो बदल वेलीसान बेणावलीसान जो हाडलो, आनी जशें प्रेजलान म्हणलें की आमचो बाब Venzy minister rightly said, in 2027 he will be minister, Cruz also will be minister, and probably I will be part of that cabinet. And we have that confidence, and we go all, when we travel all over Goa, आमकां तें दिसून. So we can recognize who you are. All medical staff, those who are starting, those who have completed also. Whether you have completed or not completed, whether you are a professional, your presence is really appreciated. देव बरें करूं तुमकां, and all the best to you. Let's clap for them. Health is wealth. जर तर आमकां बायलांक घेवंक ना तितली तापसाणी हांवें घातली आसतली. पण at the end of it, at the end of it, when you look at both of them, you always realize that Goa has got two angels in their presence as far as Goa's entire assembly is concerned. आनी सर हांव सांगता केन्ना, I am not joking when I say that, सरकाराचो मंत्री किंवा मुखेलमंत्री किंवा भारतीय जनता पार्टी कोणाक भिता आसत जाल्यार आमच्या दोन आमदारांक, आमकां आनी आमच्या पार्टीच्या मनशांक, कारण we have stood like warriors for the state of Goa and like voice for state of Goa, and your voice is very important, that has given us the strength to stand against all this. So तेन्ना तुमचे कडेन मागणी करता, ही आज जे हेल्थ जो आज क्लिनीक तो ओपन करता, ही एम्बुलन्स आनी वेगवेगळे कामां ते करता, त्या कामाचो पुरेपूर फायदो करून घेया. सरकाराचो आदार कांय ना हातूंत भितर. आज खंय मातशें बारीक सारीक बरें ना जाल्यार तुमकां पयस पयस वयचें पडटा, आतां वयचें पडचें ना. You will get it free right here, right at your door step. आनी no MLA in Goa has been able to do this staying in opposition. So we can recognize who you are. This is all medical staff. Those who are starting, those who have completed also. Whether you have completed or not completed, whether you are a professional, your presence is really appreciated. देव बरें करूं तुमकां and all the best to you. Let's clap for them. Health is wealth. जर तर आमकां जातले सगळे वेळे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक जे कोणाक कॅटरेक्ट आहा ते कॅटरेक्ट ऑपरेशन क्रुजागे जे फंड आहा, जे डोनर्स आहा, जे चॅरिटेबल ट्रस्ट आहा, त्या ट्रस्टा वयल्यान कॅटरेक्ट ऑपरेशन फ्री जातलें. दोळ्यांचें दुयेंस म्हणजे हें ओकलू जेन्ना तुका दिसती पडना तेन्ना आमी चिंतताय की दोळ्यां दोतोरा वयर वचपाक, पूण हें clinic is not only about the eye sight, this clinic is all about the eye health. दोळ्याचो pressure आहा, जे रेटिना आहा, जे कोणाक डायबिटीज आहा ते जे रेटिना जे डॅमेज जाता, हें सगळें हे हेल्थ क्लिनिकान चॅक जातलें. आनी म्हाका सदांच प्रत्येक घरान जावं दादलो बायल भुरगीं तुमी सगल्यांनी टायम काडून वेनसडेचे येवन 10 ते 5 भितर अपॉयंटमेंट घेवन आपल्यागेले धड चॅक करचे. तुका दिसती पडो या पडनाका, दुयेंस जें म्हणटाय तें दिसती पडपाचें आनी दिसती पडना म्हणटाय तें दुयेंस वेगळेंच, आनी जें ग्लोकोमा म्हणटाय तें दुयेंस जेन्ना कोमेस जाता हें वेगळेंच. सो म्हाका दिसता हें जरी तरी I health care आमी जर तर प्रमोट करूं जाय प्रत्येक घराब्यान, म्हाका दिसता येवन हिंगा आयाचो हेल्थ जो आहा हो चॅक करपाचो गरजेचो. आनी this is called बदल, जो बदल गोंयभर हाडपा आमी आज शकताय ते आमी आज हिंग हे दोन कॉन्स्टिट्युएन्सीन करून दाखयताय. हेजें मिनींग कितें, असलीं जरी तरी क्लिनिकां प्रत्येक गांवांनी, 7 विलेज आहाय, 7.5 पंचायत आहाय, ते एक अर्द पंचायत आहा, हे पंचायतींनी हे सगळे वाड्यांनी विलेजींनी एसो फ्री क्लिनिकां जरी तरी कॉमेस जाली आमगे एसो जायते भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट मेळटलें. आनी एम्प्लॉयमेंट म्हणून म्हणजे जॉब स्कॅमा एम्प्लॉयमेंट न्हू, वेळे काळां वेळे दोतोरांक वेळेंतू कम्युनिटी क्लिनिकां एम्प्लॉयमेंट, हे एश्योरन्स क्रूज दिता, आम आदमी पार्टी दिता. वितावट जॉब स्कॅम्स दोतोरांक जे अपॉयंटमेंट मेळटलें, युनिवर्सिटी जी आहा आमगेली तितून जी सीट वाडोवपा जाय कित्याक आनी दोतोर जावपाक ही ऑपॉर्च्युनिटी आमी दितले. 2027 give us N opportunity, आमकां एक चान्स दियात. बाणावले मॉडल आनी वेर्ली मॉडल आख्खे गोंयभर करून दाखयतले म्हणून हें हांव आनी क्रूज आनी आमगे पार्टी आश्वासन दिता. So this is the passion that we have to show Goa and Goans at large. This is the first step जे क्रुजान आज कम्युनिटी सेंटरान आनी तशेंच जे पयशे इलेक्शनाक आमी तुका वोट मार म्हूण आमी दिनाय, वोट 2000 1000 वोट माराय म्हूण आमी तुमकां केन्ना पयशे दिले नाय, पूण ते पयशे आमी हे भाशेन तुमचे मदें इनवेस्ट करून तुमकां बेनिफीट दिताय. आनी म्हाका दिसता this is the model of the Aam Aadmi Party. हें